Welcome back to Ingova's News. A major landslide in Kautali caused damage to the house of local resident Cliff Vaz. Though unfortunately no injuries were reported, MLA Sankalp Amondkar and Anton Vaz promptly visited the site, while fire brigade officials and disaster management team were on hand to assess the situation and provide necessary assistance. आम्ही तू आणि फाटल्यान वचनाका तेदो म्हणल्यार घरा घरा कोणतो आवाज येयला आनी सगळी डॅमेज जाली आनी सगळी उदक येवन उदक अंगार पडलें हांव मागीर धांवन तुका येयलें 12 वरांचेर आवाज येवपाक लागलो आमकां भरपूर दिवसांनी जेवण येता म्हणून मावी म्हजी किचनान हाडली आनी थँक टू गॉड कांय प्रॉब्लम जावंक ना सेफ जाली आनी भुरगीं घरा हाडली आयज संडे जावन भुरगीं घरा हाडली आनी अकस्मात फर्स्ट टायम फर्स्ट टायम लँडस्लायड आमच्या घरा कडेन आमी म्हणटाले भायर लँडस्लायड जाता जायते जाता हालींच हांव आमच्या आमदारा कडेन उलयतालो तुका जायते कडेन जावंक पडटा लँडस्लायड जाता मुर्मुगांव MLA संकल्प आमोणकर ताकाय आमी डिस्कस करताले पयलीं फ्रायडे पासून लँडस्लायडा विशीं सो हांवें केन्ना चिंतूंक ना हो लँडस्लायड म्हाज्या घरा कडेन जातलो आनी असलो डॅमेज करतलो म्हणून आय थँक माय बोथ MLAs माय कोर्ताली MLA आंतोन वाज आनी मुर्मुगांव MLA संकल्प आमोणकर एक उल्यार ते रोखडेच म्हाका दिसता 10 मिनटां भितर दोगूय पावले आनी तशीच फायर ब्रिगेड अरेंज केली तलाटी पावलो मामलेदारा कडेन उलयले कलेक्टरा कडेन उलयले आनी आमकां आश्वासन दिल्ली आसा कलेक्टरान की कितें तरी मेजर काडून रिटेनिंग वॉल बांदपाचे प्रयत्न करतले सध्या कितले डॅमेज जाल्ले कितले एरिया डॅमेज जाल्ले किचन मोस्टली किचनाचे डॅमेज जाल्ले आसा फूल किचन गेल्ली आसा आनी प्लस सायडीन जो किचनातलो रूम एक आसा तो डॅमेज जाल्लो आसा सायडीन घरा बी आहा ते फातर देंवला म्हण ऐकलां हांवें आनीकय सायडीन एक घर आसा तेजे फातर लागून तेजे क्रॅक्स येयल्ले आसा तेजे घराचो मागीर क्रॅक येयल्ले आसा सद्याक कितले हाव डू यू लूक एट द सिच्युएशन नाव म्हणजे भिरांकूळ आहा सिच्युएशन म्हाका दिसता परत वयर आमी नदर मारलेल्या फाटल्या गिलोकाचेर आनी जायती असली बोल्डर देंवपाची अपेक्षा आसा देंवपाक शकता सो रिस्क भरपूर आसा हांगासर लँडस्लायड बरी व्हडली व्हडपा येवन हांगासर घराच्या फाटल्यान फोडलेली आसा आनी घरां बी भरपूर डॅमेज जाल्ले आसा आनी ते घरूय मातशे नोड्याचे आसा तेका लागून ती नोडे बी फुटले आनी आतां भरपूर घरांनी बी उदक वयता आनी खंयच्या टायमार कितेंय जावपाक शकता आनी व्हेरी रिस्की आसा ही हाचेर आमी आतां सगळे आमी डिपार्टमेंटान आमी कळयलां आनी आमचे मदीं मुर्मुगांवचो कॉन्स्टिट्युन्सीचो आमचो सर आमोणकर बी येयल्लो आसा तो वास्को सर हांव ताका हांगासर काळजान देव बरें करून ते वास्को साकून तो हांगासर एक्सपोर्टार आयलो पळोवपाक बरें आनी व्हेरी रिस्की आसा आनी म्हाका दिसता ही जी व्हडपा जी वयर आसा ताका काडपाक भरपूर प्रॉब्लम आसा म्हाका ते ब्रेकर हाडून कितें जाता जाल्यार तेजेर सिच्युएशन कशें आहा तें पळोवन म्हाका दिसता ब्रेकान त्यो कितें मोठे फातर आहा ते फोडचे पडटले आनी पळोवया आतां ताका शिफ्ट करपाचें ना करपाचें ताचे लागीं आमी फॅमिली लागीं उलयता आनी ते प्रमाणे मागीर आमी एक डिसिजन घेतलें सद्याक इंजरी वगैरे इंजरी सद्या इंजरी कांय ना म्हणटरी आसतना ताची माय बरी सेफ जाली ताची माय किचनान आसली ती किचनान तेन्ना बेगीन तिचे आवाज येयलो म्हणटकीर भायर सरली ताका लागून ती बाडी सेफ जाली देवाचें आर्गां म्हणपाचें कित्याक हो इतली तर सेफ जाली थँकफूल टू गॉड कित्याक आयज जो इन्सिडंट जावपाचो कित्याक ऑलरेडी आमी पळयलें घर इट इज इन व्हेरी बॅड शेप कित्याक सगळो दोंगर पासून तेजे घरा कडेन किचन बीन तेजे फाटले आनी तेजी मम्मी थंयसर काम करता किचनान बाय गॉड ग्रेस कांयच जावना सो हो विशय तुमी जाणा आसतले ऑलरेडी लँडस्लायडिंगाचो विशय हांवें एसेंब्लीन मारलेलो पब्लीक एटेन्शन हाडलेलें लँड क्वेश्चन आवारान मेन्शन केलेलें आनी खंय तरी आमी म्हणटा डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड एक्ट असले इश्यूज आसा पळय थंय डिजास्टर मॅनेजमेंट शूड टेक दीस केसीस ऑन प्रायोरिटी कित्याक हे केसीस म्हाका दिसता कुठल्याय कॉन्स्टिट्युन्सीनी आख्या गोंयभर खूब जावपाक लागले आसा लोकांक एकूच अपेक्षा आसा की गव्हर्मेंटान कितें तरी हेजेर सोल्युशन दिवचें म्हणून सो मागता गव्हर्मेंटा कडेन अंडर डिजास्टर मॅनेजमेंटाचेर कित्याक तेंच्यांनी कितें तरी रुल्स चेंज करून तेंच्या थ्रू फास्ट मुवमेंट जावंक जाय कित्याक हे सगळे जर फायली जर आमच्या डिपार्टमेंटाक वयपाक लागतले जाल्यार ताका लाँग प्रोसिजर आसा सो इट शूड बी ऑन प्रायोरिटी आनी म्हाका दिसता की हो परत जाय जाल्यार आमी परत हांव आनी म्हजो कलीग हातून परत हो इश्यू जाय जाल्यार आमी CM कडेन रेव्हेन्यू मिनिस्टर बाबू शंकर कडेन डिस्कस करतात डिजास्टर मॅनेजमेंटाच्या अंडर प्रायोरिटीचेर काम करपाक घेवपाची गरज आसा